तामाशे नुस्त्याचे हुमण आनी फ्राय करून दाखयता। 3 आसा ते तामाशे, ते उदकान घालून फुगात थेयल्या, मागीर ते उजरोवन ते मिठाक लावन घेवपाक जाय। बोडका आनी फोडी सेपरेट केल्या आनी तांकां मीठ लायल्या। बोडका चड आसा ती अर्दी फ्रिजान दवरता आनी अर्द्या तेंचें हुमण करता। आतां तेजी मिरसांग काडल्या ती मिक्सरान घालून बारीक वांटून घेवपाक जाय। आतां नुस्त्याची बोडका धुवन घेता। आतां ती कुंडल्यान काडटा मिरसांग आनी इल्लें उदक घालून आपल्याक कितकी दाट पातळ जाय त्या प्रमाणे दवरता। 3 हिरव्यो मिरसांग्यो घेतल्या त्यो उबे चिरून घालता। चवी पुरतें मीठ। आतां हुमणाक मातसो बरो खतखतो येवंक जाय। आतां तितून धुवन घेतल्या ती बोडका घालता। बोडकांचें हुमण करता तेन्ना सदींच मिरसांग मातशी तीख जावंक जाय, जाल्यारूच ती बरी जाता आमट। वांटता आसतना आमटान घातलेली आतां 2 सोलां घालपाक जाय। बोडका घातल्या म्हणून 10 मिनटां शिजोवंक जाय ती, मागीर जालें तें हुमण रेडी। नुस्त्याच्यो फोडी मीठ लावन सेपरेट दवरलेल्यो त्यो आतां 2-4 खेपो धुवन घेता। चवी पुरतें मीठ लावपाक जाय। अर्दो चमचो हळद पावडर, 2 चमचे मिरची पावडर, 3 चमचे आमटाणीचें उदक। सगळें आतां मिक्स करून घेता आनी अर्दे वर सायडीक तशेंच दवरता। आपल्याक कितकें जाय तें आतां तळपाक घेवपाक जाय आनी उरलेलें फ्रिजान दवरल्यार जाता। गॅशीर कायल दवरून तेल घालता। आतां त्या फोडींक रवो लावन घेता। तेल तापलें काय ना एक फोड कायलीर घालपाक जाय। आतां वयल्यान इल्लें तेल सोडटा। पांच मिनटां जातकूच दुसरे सायडीन परतून घेवंक जाय, मागीर दुसरे सायड 5 मिनटां भाजूंक जाय। अशी दोनूय सायडीन बरी चरचरीत भाजून घेवपाक जाय। जाली ती तामाशेच्या नुस्त्याची थाली रेडी। तुमकां तर हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा।